अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सर्गींच्या बापा, अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. म्हजे थंय आदल्या गेले त्या जुनान 14 तारखेक हांव हांगासर विनवणी करूंक तशेंच रेतेरेंत गायनां करूंक म्हणून हांव हांगा येवून आसलो. त्या दीस अशें घडलें की घरांतल्यान हांव टू व्हिलर म्हजे इलेक्ट्रीक स्कूटर कडेन येवन भायर सरलो 5:30 वरार वयर 5:15 वरार. आनी हांगासर येता येतना थंय पेरमोदे म्हणले कडेन हांव एक पेटो आड आयलो आनी पेटो आड आयिल्ले वरवीं हांव पडलो आनी पेटो म्हणजे तान स्कूटर तान चुकोन गेलो. पूण म्हाका तें कंट्रोल मेळ्ळें ना. हांव इल्लें स्पीड आसलो आनी गाडी होबलींग जाली. होबलींग जावन हांव पडलो आनी पडटना थंयसर म्हाका चड कळूं ना. चड कांय पांयाक दूख आसा या कितें जाता तितलें कांय कळूं ना. मागीर थंयसर लागसारच एक 4 जाण आसले. तांणी म्हाका गाडयांनी उखल्ली आनी म्हाकाय उखल्लें आनी थंयसरच मसलीकचें एक तांचें शॉप आहलें आनी थंय तांचे कडेन आयस आहलें आनी तें आयस म्हज्या पांयाक तांणी दवरलें आनी इल्लो वेळ थंय बसलो. मागीर हांगासर येवंक वेळ जाता म्हणून हांव बेगी आयलो. येत आसतना चड कांय दूख कळ्ळी ना. इल्लेशेंच दुखतालें म्हाका आनी हांगासर येवन वयर गायनांकी आयलो. मागीर एक शिकोवणी हांगा बसून ब्रदर रिक्सनाची शिकोवण आसली आनी रिक्सनाची शिकोवणी आयकली हांवें. आनी त्या वेळार त्या दळाय म्हाका चड कांय दूख कळोना. हांव म्हजेतल्याक हांव आसलो बसून आयकतालो आनी सगळें करतालो. पूण ताच्या उपरांत नेक्स्ट थंय च्या पिवन जाल्या उपरांत हांगा विनवणेक वयर सोडोंक म्हाका कश्ट जाले आनी त्या उपरांत परत्यान अर्द्या रेटी सकयल येवंक पडलें म्हाका. आनी ते येता आसतना परत वयर सोडूंक जालेंच ना. आनी त्या उपरांत वांजेलकान येवन हांव सीदा घरा गेलो आनी वचून म्हज्या कंगनाडी आस्पत्रेक गेलो आनी थंयसर डॉक्टरा कडेन कन्सल्ट केलें. आनी त्या वेळार तो म्हणलो इल्लेशें पांयाक हाड सुटलां, 2 बोटांच्या मदें गॅप आयला अशें म्हणून. आनी त्या खातीर त्या दीस ताणें सारकें म्हाका ट्रिटमेंट करूं ना. सांजेर म्हणशीर जाल्यार 6 वरां म्हणशीर जाल्यार सारकें ट्रिटमेंट म्हाका मेळूं ना. मागीर एक हप्त्या उपरांत ये म्हणून एक PG डॉक्टरा कडेन सांगून सीदा गेलो तो. आनी त्या उपरांत एका हप्त्या उपरांत परत्यान हांव गेलो. त्या दीस म्हणालो ऑपरेशन करचें म्हणून. त्या एक्सरे काडच्या मेजाच्या वयर ताणें म्हाका उबें रावयलें. कित्याक म्हळ्यार तें सारकें ओपन जायचें. ओपन जाल्यार मात्र कळटा. तातूंत म्हाकाय ताणें सारकें समजोवं येता म्हणून. आनी त्या मेजाच्या वयर तांणी एक्सरे काडचे न्ही म्हणलें ताचे वयर उबें रावंक जायना. तातूंत एलावड ना उबें रावंक म्हणून. आनी ह्या डॉक्टरान कितें केलें ताच्या वयर उबें रावन म्हाका एक्सरे काडयली. आनी त्या वेळार एकाच पांयार हांवें बळकन रावल्लो. चड विशेश कांय नासलें तरी की ताणें म्हाका ऑपरेशन जायचें, स्क्रू घालीचें पांयाक, हाडाक स्क्रू घालीचें अशें म्हणलें. हांवें सांगलें म्हाका ऑपरेशन नाका. पूण तो परत्यान आनी एका दुसऱ्या 2-3 डॉक्टरां कडेन दुसऱ्या रुमांत आसलेल्या डॉक्टरां कडेन वचून इसान म्हणलो आनी तें ऑपरेशन जाय गी नाका गी म्हूण पुराय इसान सांगूंक लागलो. त्या उपरांत ताणें सांगलें ऑपरेशन जायचें परत्यान येवन ऑपरेशन जायचें म्हणलो. त्या खातीर हांवें ऑपरेशन हांव करूंक हें ना अर्गी करना. कित्याक म्हळ्यार म्हाका तें गरज ना म्हूण दिसलें. म्हजे सोम्यानच म्हजे भितर घालें हें ऑपरेशन म्हाका गरज ना. कित्याक म्हळ्यार तितलें विशेश कांय जावं ना. तरी की ताणें म्हाका सांगलें 1 म्हयनो तर रेस्ट करीचें म्हणून. एक टायप तो रागार जालो आनी एक म्हयन्या खातीर ताणें म्हाका प्लास्टर घालून सोडलें. म्हाका खंय वचोंक जालें ना आनी प्लास्टर हांगा दोंपरा मातशें प्लास्टर घाल्लें. तशें म्हाका खंय वचोंक जालें ना. तरी की जेजू खातीर हांवें बरें करून सोंसून म्हज्या घरांत रावलो आनी रेस्ट केलें. आनी त्या उपरांत वगेच बसूं ना. कितें गी म्हजे थंयत कसलें तरी सूख आसतलें जेजून म्हाका ह्या रितीन फावो केलां तर जाल्यार कालें तरी म्हजे थंयच खंय तरी कळंक आसतलें. हें हांव वळखलो आनी वळखून वगेच रावलो ना. देवाचें उतर वाचूनच रावलो. घरा वाचूनच रावलो आनी गायनय आयकून रावलो, विनवणी आनी आयकून रावलो, मातने आराधनी आयकून रावलो, हांगा जावची मीस आनी पुरा बरें करून आयकून रावलो, बरें करून ध्यान दिवन आयकून रावलो. देवाचें उतर सांगता पेद्रोच्या पयल्या पत्रांत 2:20 म्हणटा तुवें केल्ले चुकी खातीर तुका मार पडटना तूं सोंसणीकाय दाखयशी. पूण हातूंत तुका कितें होगळाप?
बदलाक बरें केल्ले खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणीकायेन तुवें सोंसलें तेदवां जाल्यार देवाक तूं मानवताय. वय हांव देवाक मानवता म्हणून हांव होगलीक विचारना, म्हजी होगलीक न्हय पूण सोम्याची होगलीक, सोम्याची मात्र होगलीक. कित्याक म्हळ्यार तो म्हजे थंय रावला आनी म्हाका ताणें जतन केल्या. म्हाका सारके दिश्टीन हांव पयलें देवाचे उतर चड वासिनातलो, म्हाका चड जावन राटावळ सड्ड आसली कामाच्या वरवीं आनी हांगा थंय वेचें पुरा टायम मेळनातलो. देखून म्हाका जेजून टायम करून दिलो, त्या पासून हांव जेजूक अर्गां दितां. अशें जाल्ल्या पासून ती हांव जेजूक अर्गां दितां. कित्याक देवाच्या उतरांत आनी की चड गूण रितीन म्हणजे समजून येवन गुंडायेन तेचें उतर समजून घेवंक भावार्थान ते रावंक. कित्याक देवाचें उतर सांगता आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जिवचे खातीर कुरसायिल्ले आपल्या कुडीन ताणें आमचीं पातकां ववयलीं. ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या. तवळ पर्यंत वाट चुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यां बरी आसले तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्यातय आमी फाटीं आयल्या. आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्यातय फाटीं आयल्यात म्हणटा देवाचें उतर. वय खरेंच जावन जायते वर्सां पयल्यानच जेजून म्हाका एक इशारो दिल्लो, देवाचें उतर प्रगट करताय गी म्हूण विचारलें आसा. आनी त्या वेळार हांवें ताका तिरस्कार केल्लो आसा. तें म्हाका आजुनूय म्हाका काळजान दसता. आनी त्या खातीर हो एक बरो अवकाश म्हूण चिंतलें आनी जेजूक अर्गां दिवनूच रावलो आनी जेजू खातीर गायन करूनच रावलो, मात न्हय आनी शिकोवन आयकत येत रावलो. आनी त्या वेळार गुंडायेन म्हाका ताणें अर्थ समजयलो. आनी त्या उपरांत जालें एक 40 दीस जाले. ताच्या उपरांत परत्यान हांव डॉक्टराचेन गेलो. डॉक्टराचेन वचून तो म्हणलो त्या दीस ऑपरेशन जायजेत म्हणलें ताणें, पूण परत्यान एक्सरे काडयली आनी म्हणलो एकदम तो शांत जालो. कित्याक अशें इतलें गूण जालें गी, सारको आसाय गी, उबें रावताय गी, चलताय गी, पुरो सांगें लागलो. वय म्हणलें म्हजें काम हांव सारकें करतां, तशें कांय प्रॉब्लेम ना. इल्लीशी दूख आसा ती सारकी जातली, पूण प्लास्टर आनीक एक हप्तो दवरजे गी नाका गी दवरजे म्हणलो तो, पण तरी हांवें काड म्हूण सांगलें. आनी ना म्हाका तें करजुता पांयाक आनी अशें म्हणून काण सोडलें. आनी त्या उपरांत परत्यान एक हप्तो रेस्ट करूंक सांगलें. मागीर हाळवायन तूं चली येता म्हणून. ताच्या पयलींच हांव चलतालो. त्या खातीर जेजूक हांव अर्गां दितां. आनी म्हजे पासत तुमी सगळ्यांनी जायत्यांनी मागलां, देवे कुटुंबाच्यांनी जायते तरेन म्हाका आदार दिला. म्हज्या आत्मीक बापाय फादर जेरीनी हांगासर आराधना वेळारी मागलां. त्या पासत ती तुमकां हांव उपकार बावडटां, तुमचो उपकार बावडटां. जेजूक हांव अर्गां दितां. विनोन येते दळा सदांच मागलां म्हजे पासत. तुमी सगळ्यांनी आमी एका मनाची एका काळजाची जावन मागता आसतना जेजून खंडीत जावन हें आमचें मागणें जेजून आयकलां. ह्या खातीर जेजूक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सर्गींच्या बापा, होगळाप तुका सर्गींच्या बापा, महिमा तुका सर्गींच्या बापा, अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या, अर्गां तुका त्रिएका देवा. हालेलुया.